केंद्रीय कृषी आणि ग्रामीण उदरगत मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांका 2 फावटी मेळ्ळे अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान सांगले। या दोनूय बसकेत महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजने खाला गोंय सरकारा कडल्यान अजून खंयच्याच प्रकल्पाचो प्रस्ताव सादर करूंक ना अशें केंद्रीय मंत्र्यान म्हायती दिली। हे येवजणे अंतर्गत वेगवेगळ्या उदरगतीच्या कामां खातीर केंद्र सरकारा कडल्यान निधी मेळटा, मात ह्या निधी खातीर संबंधितान वेळार प्रस्ताव धाडपाची गरज आसा अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। कॅच द रेन ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पयशे दिता। जाय जाल्यार डायरेक्टराक विचार वो मॅजीक तुका तांकां प्रोजेक्ट रेडी कसो करपाचो हेजो फॉर्मेट जो आहा पळय ट्रेनिंगूय हांवेंच घेवची पडोंक जायना, ती तुका कळोंक जाय। तेजो एक फॉर्मेटूच रेडी करून दी, म्हणजे तेंच्यांनी डायरेक्टली बरोवनी बाबा अमको एरिया अमके विलेज पंचायतीन एस्टिमेटेड कॉस्ट वो अमके लेबर लागतले आनी तो फॉर्मेट घे, तो प्रोजेक्ट कॉस्ट काडून धाडून दी दिल्ली। तुका जाय जाल्यार 15 दिसांनी सँक्शन करून हाडून दिवपाचें काम म्हाजें, फक्त तूं म्हाका कितले दिल्ली धाडला तेंच सांग, जाल्यार हांव हाडून दिवपाक शकतलो। जर तूं धाडूनच दिना जाल्यार हांव हाडटलो खंयच्यान? गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मनरेगाच्या अंतर्गत ताजो मंत्री आसा आमचो शिवराज सिंग चौहान। ओके, हांव 2 फावटी मंत्र्याक मेळ्ळो। मंत्र्याचें म्हणणें आहा की गोंयांत नरेगाच्या अंतर्गत तुमचे प्रोजेक्ट प्रपोजलूच येयना।